पाटकर नका छत्रपती शिवाजी महाराज की जय जय शिवाजी खूप खुशी भोगता कितें आमचे ज्येष्ठ भाऊ मोहन आमशेकर तशेंच आमचे सगळे हांगा जमिल्ले आमचे सगळे शिवप्रेमी त्याच प्रमाणे ही यात्रा आमची ऑर्गनायज करपाक जे फुडाकार घेतला आमचे विश्व हिंदू परिषद तशेंच बजरंग दल तेंच्यांनी जी यात्रा चालू आसा आनी 8 तारखेक ही ती समाप्ती जातली गोंयांत आनी आयज एक मेसेज आख्ख्या आमच्या गोंयभर तशेंच देशभर कित्याक जो 350 वर्सां जे पूर्ण जावपाक येयलेले आसा आमचे राज्याभिशेक आमचे छत्रपती शिवाजी महाराजाचे सो त्या निमतान हो यात्रा सगळे कडेन जाला आनी आयज मुद्दाम एक आमकां एक खंयचे तरी हांव म्हणटा एक भाग्य आमचें कितें मुर्मू गोंयकारांचें तशेंच सड्या वयल्या सगळ्या लोकांचें कित्याक आयज आमकां ही यात्रा रिसीव करपाक हांगा आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी एक चान्स मेळ्ळो तेज्या लागून हांव मोहन आमचेकर तेंची आख्खी टीम जे आमचे शिवप्रेमी आसा जे सगळे जाण हांगा जमिल्ले आसा तांकां सगळ्यांक धन्यवाद करता कित्याक आयज म्हाका दिसता सकाळच्यान यात्रा उदक दाबोलीसून आतां ती हांगा सड्याचेर पावलेली आसा आनी सांजची आमची वास्को जाहीर सभा जावपाची आसा तेच प्रमाणे हांव सगळ्यांक मागता आमचे जितले जाण हांगा सड्या वयले जितले शिवप्रेमी हांगा येयलेले आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी आमच्या जाहीर सभा घेवचे म्युन्सिपाल्टीच्या ऑपोजीट त्याच प्रमाणे एक मेसेज आमी दिवपाक सोदता कित्याक आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी खुबदां गेली एसेंब्लीन हांव विशय काडीत आसा की आमचो हांगालो जो किल्लो आसा सड्या वयलो तो किल्लो खंय तरी निग्लेक्ट जाल्लो आनी कित्याक लागून आमची सारकी तडफड चालू आसा कित्याक आमकां सगळ्यांक हेच्या फाटल्यान हिस्ट्री आसा आनी ही हिस्ट्री आमचे खंय तरी छत्रपती शिवाजी महाराज तशेंच आमचे संभाजी महाराज हेंच्या फाटल्यान ह्या किल्ल्याची खंय तरी हिस्ट्री आसा आनी ती हिस्ट्री पयस जावची न्हू म्हणून आयज आमी हो प्रयत्न चालू आसा गव्हर्मेंटानूय आमकां एश्युरन्स दिल्लेले आसा आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे मंत्री जे सोशल वेलफेअराचे आर्कोलॉजी आनी आर्चिसाचे आसा ते तेंच्यांनी दिलेले कितें आसा ते परत रिन्युवड करचे म्हणून तेज्या लागून आमचो फूल प्रयत्न चालू आसा आनी परत एकदां हांव आख्खे आमचे सड्या वयले सगळे शिवप्रेमी हांगा इतल्या संख्येन जमला म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा आनी परत एकदां मोहन आमशेकर आनी तशेंच तेंचे आख्खे टिमीक जे सगळे जाण हांगा येयलेले आसा मुद्दाम म्हाका दिसता भाऊ मोहन आमशेकर खूब दीस जाले कंटिन्यू स्टार्ट करून आयज कंटिन्यूस तो रात दीस ह्या शिवर यात्रेच्या वांगडा सोबीत तो भोंवत आसा सगळे कडेन विजीट करीत आसा अशेंच मागता देवा कडेन ताका आनी ताकद दिवची आपलें आरोग्य स्ट्रॉंग करून कार्यक्रम ताणें जो जीत धरून ताणें फुडाकार घेतलेलो आसा तो पूर्ण जावचो अशें देवा कडेन मागून तुमकां सगळ्यांक हांगा जमिल्ल्या सगळ्यांक देव बरें करून म्हणटा वर्ष झाली आज छत्रपती शिवाजी महाराजांनी हिंदवी स्वराज्याची स्थापना केली आणि राज्याभिषेक करून हिंदुस्थानाक दाखवून दिले की हांगासर हिंदूंचो राजा आसा म्हणून हिंदूंचो राजा म्हणजे सनातन धर्मांचो राजा आणि कोणाचेर अन्याय ना कोणाचेर अत्याचार ना सगळ्यांक एक प्रकारची वागणूक दिवन सगळ्यांक न्याय दिवपी अशा पद्धतीचे हे राज्य त्या काळार केल्लें आसा आमी शिवाजी महाराजांच्या नांवान ही यात्रा इतल्याच खातीर काडलेली आसा की आमच्या भारतान भितर बाकी सगळी जे राजे आशिल्ले ते त्या काळार सोंपले पृथ्वीराज चव्हाणाचे दिल्लीत राज्य सोंपले देवगिरीत भितर राज्य सोंपले कर्नाटकात राज्य सोंपले परंतु छत्रपती शिवाजी महाराजांचे राज्य 3 फावटी सोंपूंक आयिल्ले ते परत एकदा राखेंतल्यान फिनिक्स पक्षी जसो वयर येता तशा पद्धतीचे जाले एक फावटी आमच्या शहाजी राजांक बंद करून तांणी तुरुंगात वडयले तांकां सोडोवपा खातीर छत्रपती शिवाजी महाराजान युक्ती दुसऱ्या फावटी अफजल खान मोठे सैन्य घेवन आयलो तुळजापूर पंढरपूर सगळे उद्ध्वस्त केले तेन्ना सुद्धा त्याका आयडियेन ताजो कोथळो भायर काडलो दुसऱ्या फावटी हिंदवी स्वराज्य तांच्यांनी परत एकदा उबें केले आणि तिसरी फावट आमच्या जयसिंगजी राजे हे चाल करून आयले तांकां 86 किल्ले सगळे तेंच्यांनी त्यांच्या ताब्यात दिले औरंगजेबाक आणि आपल्या संभाजी राजा वांगडा ते दिल्लीक गेले आणि थंयच्यान नजर खंय ते आसतना सुद्धा
तितूंतल्यान सुटका करून आयले आणि परत 200 किल्ले जमवून त्यांच्यानी हिंदवी स्वराज्य स्थापन केले. अशा प्रकारचे शक्ती युक्ती बुद्धी वापरणारे हे आमचे अवतारी पुरुष असतात, म्हणून तांकां आमी देव म्हणतात. आणि आमकां हिंदू समाजाक त्यांनी दाखवून दिले की तुम्ही कशा पद्धतीन उभे रावपाक जाय, कशा पद्धतीन तुम्ही तुमचे हे जागृत करपाक जाय हे तांणी दाखवून दिल्ले आसा. म्हणून आमची त्यांची शिवशौर्य यात्रा काढलेली आसा. आज विश्व हिंदू परिषदेक 60 वर्सां जाता आणि बजरंग दलाक 40 वर्सां जाता. ताज्या खातीर हिंदू समाजान आयज सुद्धा एक जागृती करपाची गरज आसा. आज काश्मीरात भितर आमचेर अन्याय अत्याचार जाता, पश्चिम बंगालान जाता, तामिळनाडूत जाता, केरळान जाता, तेलंगणान जाता. फक्त मुसलमानांच्या खातीर काही हॉस्पिटलां, फक्त मुसलमानां खातीर काही शिश्यवृत्त्यो, फक्त तांच्या खातीर काही इस्कॉलां. अल्पसंख्याकांचे लांगूल चालन करणारी ही सरकार आसा. तांकां हिंदू समाज शिटकावणी दिवपाक सोदता की अशा पद्धतीचे तर तुम्ही ह्या देशान रावले जाल्यार तुमची खैर ना. हे जागृती करपा खातीर ही छत्रपती शिवाजी महाराजांची शौर्य यात्रा आसा. आणि म्हणून सगळ्या ह्या समाजाक आमकां कोणाचेर अन्याय करपाचो ना, कोणाचे अत्याचार करपाचो ना, कोणाच्याच विरोधान ही यात्रा ना. हो हिंदू समाजाच्या तरुणांक आणि तरुणींक जागृती करपा खातीर ही अशा प्रकारची शौर्य यात्रा आसा. ह्या शौर्य यात्रेत सगळ्या पक्षाचे, सगळ्या पंथाचे, सगळ्या जातीचे, सगळ्या धर्माचे सगळ्यांक आमी आव्हान केलां की आमचो भारत देश हो गुरुपदाचेर व्हरपा खातीर आमी सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय. आणि अशा प्रकारचो हो समाज, राष्ट्रनिष्ठ समाज हो आमकां उबो करपाक जाय. हे आमच्या शौर्य यात्रेचे ध्येय आसा. धन्यवाद. जय श्री